भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा श्री आमित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा श्री आमित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा श्री आमित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणां जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. पहिल्या सुवांच्या पत्रांत 23:3 आमकां म्हणटा फर्स्ट जॉन चॅप्टर 3:8 उतार आमकां म्हणटा की देवसाची कामां नास करूंक म्हूण देवाचो पूत जेजू क्रिस्त आयलो. देवसाची कामां नास करूंक म्हूण देवाचो पूत जेजू क्रिस्त आयलो. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें हो सकाळी सवेळ आमी देवाक अर्घ दिता आसतना देवान आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारांत धाडलो देवसाची संपूर्ण कामां नास करच्या खातीर संपूर्ण संकटांत सुटका मेळच्या खातीर. जेजू जावन आसा सुटका जेजू जावन आसा हर एक दिसा आमकां बंदडा बंदकणीतावन काळोखाच्या पदवेतावन सुटका आनी सडवण लाभयता. ते उतार म्हणटा की बोवापुरवें जो कोण पाता करता तो देवसार असो कित्याक देवसार सुरवेतावन पातकी देवसार सुरवेतावन पातकी परतून म्हणटा की देवसार सुरवेतावन पातकी घातकी आनी फटकिरो आनी फसोवच्यात आसलो. त्या खातीर आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक बापान ह्या संवसारांत धाडलो. कित्याक म्हणल्यार हर एक देवसाराची कामां हर एक देवसाराची कुतांत्रां हर एक ताची तेंते सवां ताची नाडबुदी तावन सुटका आनी सडवण लाभोवच्या खातीर जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयलो. ह्या सकाळीच्या वेळार आमी जांफ्रो निरासपणान उठल्या. आज कोण वेता कामाक कित्याक म्हाका फुडार कित्याक म्हाका कुटाम कित्याक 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 म्हणली जायती सवालां आमच्या जिवितांत आसा. जांफ्रो आयला जेजू म्हाका आनी तुका सुटका सोड दिवं. त्या खातीर ह्या सकाळच्या वेळार
ताच्या मोगाचो अनुभव आमी करूंक जाय. ताची कृपा ताची सकत आमी अनुभव करूंक जाय. देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. त्या उतरांत आज आमकां सुटका मेळटा. त्या उतरांत आमकां बादशावी मेळटा. त्या उतरांत जीव आसा. हिब्रू 4:12 म्हणटा की देवाचे उतार 2 धारेचे तलवारी बरी. ते उतार वाचता आसतना आमचे भितर कितें आसा ते सगळे आमकां सोडून वचूंक सुरू जातले. त्या खातीर एक घडी आमचे दोळे धांपया. त्या बापाक, त्या सर्गेच्या बापाक काळजांत अर्घा दिवया. बापा, तू एकलोच आमचो आदार आसरो आमच्या समस्या संकश्टामध्ये उबे रावतलो. हे बळवंत देव तू जावन आसा. बापा, आमची काकूत करून आमच्या दया दाखोवच्या खातीर आपल्या पुत्र जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारांत तुवें धाडला. म्हज्या सुम्या आनी म्हज्या सडवंडरा हर एक दीस म्हजी अस्कत काही जाणा जावन म्हज्या सांगात रावून तुझ्या अमोलीक रक्तान म्हाका धुवन नितळ कर नासाय. आनी हर एक दीस म्हज्या दोळ्यांत ते दुखां पुसून काड. तुझ्या वेंगेन तुझ्या गोपान म्हाका घेवन आरोन दोन पटलून धर नासाय. त्या तुझ्या दैवीक कृपे खातीर, दैवीक सक्ते खातीर काळजांत आज हांव तुका अर्घ दिता, वाखणटा, दिनवासता आनी होगोळसिता. आमेन. बघा एक घडी प्रत्येक तरान इजाया प्रवाद्या पुस्तकांत 22:9 आमी वाचया. इजाया प्रवाद्या पुस्तकांत 22:9 कित्याक म्हणल्यार एक ल्हानशे घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता. मे 17 तारखेर म्हाका हार्ट अटॅक आयिल्ल्या वेळार सांजे 4 वरां पर्यंत 4, 4:30, 5 वरां पर्यंत हांव हॉस्पिटलांत म्हाका व्हरून पावयलें. त्या वेळार डॉक्टर म्हणा लागले की तुझ्या काळजांत 400 आसात. म्हळ्यार 4 रगत पास जावंचे. तातूंत एक फुल्ली ब्लॉक जाला. कित्याक म्हणून अर्ध्या हार्टान एक सायडीर रगत पाशारच जायना. मेजर ब्लॉक आसा. त्या वेळार म्हज्या मग डॉक्टर म्हणलें वेग्गी एन्जॉय प्लास्टीक करीशी. आनी जेन्ना एन्जॉय प्लास्टीक करूंक ताणें सुरू केली, स्टेंट त्या सुवातेर घाल्ल्या वेळार तो ब्लॉक त्या सुवातेर ताणें काडलो आनी रगत सगळ्या म्हज्या काळजांत वाळून येवंक सुरू जालें. आनी सगळे खंयच्या सुवातेर रगत पाशार जायना त्या सुवातेर रगत पाशार जावंक सुरू जालें. जर म्हज्या मोगाच्यान तो ब्लॉक काडिनातल्या तर तो ब्लॉक तसोच आसल्या तर म्हज्या अर्ध्या हार्टान रगत पाशार जायनातले आनी मरोंकी साध्यता आसली. आज कित्याक घडीत हांव तुमकां सांगता म्हणल्यार देवाचो पूत जेजू क्रिस्त आयलो आमच्या जिवितांत सगळे ब्लॉक्स काडूंक. आमच्या जिवितांत एक पातकाचे ब्लॉक्स आसात. आमी आमच्या जिवितांत बेसांवां कितल्या फुडें ब्लॉक करून घेतला. इवन बेसांवां आडोवन दवरला. खंयचे ब्लॉक वर्सां दुस्मान खंयचे ब्लॉक 1, 2, 3, 4 ब्लॉक्स आसात. जावं फुरो म्हज्या मोगाच्यान अनिश्कळपणाचे ब्लॉक, नाका जाल्ली वायट भितुरां वायट चिंतनाची ब्लॉक्स. त्या खातीर देवाचे उतार म्हणटा न्हय की अरे म्हजो हात आज आपडूंक मोठवो जावना. तुझे मागणे म्हज्या कानार पडोवन हांव तुझे मागणे आयकूंक म्हजे कान हांवें बंद करून दवरूंक ना. कित्याक हांव तुजो देव. देवसरा कोणाय द्वारे आज तुज्या जिवितान एक ब्लॉक काडून दवरला. आज जेन्ना म्हज्या मोगाचेर उतार म्हणटा की आमकां देवाचो पूत जेजू क्रिस्त आयला देवसराची कामां नाश करूंक. देवाचो पूत जेजू क्रिस्त आयला तुका त्या सुद्दां स्टँट घालूं खंयचो ह्या दुसऱ्या खंयच्या सुनी जेजू क्रिस्त जावन आसा तुज्या जिवितांत ते स्टँट जावन आसा. ज्या सुद्दां ब्लॉक्स जाला आज बेसांवां ब्लॉक्स जाला तुजी त्या सुवातेर तुवें जेजू दवरूंक जाय. जेजूक आपोवंक जाय. जेजू म्हज्यान हे ब्लॉक्स काडूंक जायना. कित्याक कठीण आसा. म्हज्यान जायना बसूंक, म्हज्यान जायना संवय सोडूंक. तूं त्या सुवातेर येवंक जाय. तुवें त्या सुवातेर रावोंक जाय.
जेन्ना जेजू त्या ब्लॉक्सच्या मध्ये रावता थंयतन बेसांवां तुवें जिवितां वळोवन येवंक सुरू जाता. म्हळ्यार हे ब्लॉक्स तुवें जिवितांतल्यान भायर सरतात केदळा भोगसण्याद्वारे हे पवित्रपणाची जिविताद्वारे. म्हज्या मोगाचें न्हू कुडीन काळजान ब्लॉक आसल्यार स्टंट गेल्ल्या तक्षण रगत परतून सारकें वळोवंक सुरू जाता. कृपा आशिर्वादा बेसांवां आमच्या पातकाद्वारे जांफ्रो आमच्या खंयच्या वायट विशयांत आज आमी ब्लॉक करून दवरला जाल्यार त्या स्वते जेजूच्यान मात्र ते ब्लॉक्स सारके करूंक जाता. जेजूच्यान मात्र सुटका जोड दिवंक जाता. त्या खातीर आयझाया चॅप्टर 9 वर्स 1 एकडे वाचया आमी. काळोखान चलतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो. काळोखान चलतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो. मरणाच्या सावळेच्या देशांत वस्ती करतल्यांक एक उजवाड फांकलो. उजवाड फांकलो. त्या खातीर जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12 म्हणटा की हांव ह्या संवसाराचो उजवाड, हांव तुजी जिविताचो उजवाड, तुवें काळोखान जिवंक नजो. आज म्हज्या मोगाचें न्हू आमी जितले मागता जांफ्रो 3, 4, 5, 8, 10 दैविक तेच हर एक दीस आमी करता. धर्मच्या मोगाचें न्हू ती काकूळत आमच्या जिविताक खंय ब्लॉक्स आसा त्या सुवातेर देंवन येवचे. पहिले आज जेजू म्हणटा की 7 दैविक तेच तूं हर एक दिसा करतय. आज जिविताक व्हडलो ब्लॉक हो जावन आसा की तुज्या बायलेक तुवें भोगसूंक न्हय. आज तुज्या बायलेक तूं भोगशी थंय हांव उबें रावता आनी बेसांवां तुवें जिवितां वळोवन अशें करय शिता. तो ब्लॉक्स थंय तो निकळोन वेतालो. आज तुवें जिवितां उदरगते पावने पारगांवांत आसय जोडिल्ली जोड तुज्या हातांत ना. सगळी काबार जाता आसा खंय वेता म्हण कळीत ना. कोणेंय सांगला तुका माट केला तो करण्यो केला म्हणून. आज जांफ्रो खंयची नाका जाली पितुरां पळोवन खंयच्या अनैतीक संबंधान वायट संवयेक सांपडलाय की ह्या बेबद्यापणान जियेते आसा की आज ते ब्लॉक तूं काड. हांव त्या सुवातेर उबें रावता आनी बेसांवयर तुजी जिवितान हांव देंवयता. म्हाका उडास आसा इस्रायलची थोडी गडिता म्हज्या जिवितांत आसली हांव तुमकां सांगूंक आशिता. आमी तिसरी रिट्रीट करता आसतना एक व्यक्ती सुमार 28 वर्साचो भुरगो त्या सुवातेर रितीरेक येयलो आनी म्हणा लागलो की हांव 3 वर्सां जालां ह्या गांवांत आसा. जोडटा बरें म्हज्या हातान कांयच ना. एकच हांवें म्हणलें बस जेरुसलेम, बस त्या काल्वारीच्या खुर्साच्या मुळांत बरोकोमसा जा. सम्याक सांग आज म्हज्या काळजाची तपासणी तुवें करूंक जाय. म्हज्या काळजान कितें आसा तूं कळीत आसा सुम्या. हांव खंय सांपडलां, खंयच्या अस्कतकायेन पडलां थंयतन आज म्हाका भायर काड. हो भाव शनवारा गेलो उपास करून बसलो काल्वारीच्या खुर्साच्या मुळांत. म्हज्या मोगाचें न्हू सुमार 3.5 घंटे जाता आसतना कितें गीत थंय दैवीक सकत ताका हातलो अनुभव जालो आनी एक ताळो ताणें आयकलो. आज तावन तुजे भितरले बेबद्यापणाचे सकत भायर घाल. हांव तुवें जिवितां आशिर्वादा वयर आशिर्वादा देंवयता. 4 वर्सां तुवें जिवितां कांयच करूं नये जांफ्रो. 4 वर्सां तुवें जायते जोडले खंय गेला म्हण तो कळीत ना जांफ्रो. 4 वर्सां तुवें जिवितां एक ब्लॉक्स तुवेंच दवरलाय. आज हे ब्लॉक्स भायर काड. हांव ते जिवितांत थंय स्टँट जावन उबें रावता. आशिर्वादा वयर आशिर्वादा तुवें जिवितांत वळाशी करता. त्या दिसांचेर हो तरणाटो म्हणा लागलो ब्रदर हांवें भास दिला त्या सुवातेर हांव मागून आयलां आसतना बेबद्यापणां सांपडना आसतना पिया. एकच वर्सां ताणें गांवांत आपूर बायचें घर बांदलें. एका वर्सा केदाळे म्हाका मेळटा आसतना आमी उलोवन आसल्या 1 वर्सान म्हणा लागलो की ब्रदर म्हज्या घर वक्ला येवंक जाय तुवें. असो म्हज्यान जायना आनी तो म्हण आपूर बायचें घर म्हज्या देवान म्हाका दिलां. जितले जोडले हर एक पयशे एका वर्सान देवान म्हज्या हातान दिले. आज उतार म्हणटा आमकां बाबा जॉन चॅप्टर 14 वर्स 6 म्हणटा की जेजून ताका जाप दिली हांवच वाट, हांवच सत, हांवच जिवीत. जेजू आमच्या जिविताची वाट, जेजू आमच्या जिविताची सत, जेजू आमच्या जिविताची सर्वस्व जावन आसा.
त्या खातीर परतून देवाचें जॉन चॅप्टर 6 वर्स 35 म्हणटा की म्हजे लागीं येता तो केदीच मुखे वचोना. आज इतलेच आमच्या जिवितान ब्लॉक्स आमी दवरला, आमच्या अस्कतकायद्वारे, आमच्या उण्यापणाद्वारे. जावं आमच्यान काडूंक जायना. हांवें कित्या बागवाचें, हांवें कित्या खालतो जायचें, म्हजी सूख ना, म्हजी कांयच सूख ना. म्हज्या भावाक हांवें परगांवान धाडला, जायते हेल्प केला, सगळें हांवें केलां. आज तो उलयना, हांवें कित्याक करचें ना. आज म्हज्या मोगाचें जशें म्हज्या हार्टान एक स्टेंट घाला, तशेंच आमच्या हर एक आत्मीक जिवितान आमकां स्टेंट जावन आसा आमचो जेजू. कृपा वयर कृपा आमच्या जिवितांत वळाशें करता, बेसां वयर बेसांवां आमच्या जिवितांत वळाशें करता. हर एक आशिर्वादां आशिर्वादां तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत वळाशें करता. तो स्टेंट जावन आसा आमचे ब्लॉक्स काडचो स्टेंट आमचो जेजू, आमचो जेजू, आमचो जेजू. सकाळी मागणें पळयता, दनपरां मागणें पळयता, सांजेरी पळयता, परतून आमी एकदम उसांबळ जावन वस्ट करून येवन सोडटा. परतून जावं जायते रितीरेक आमी येता, जावं हर एक समिसां येता. देवसराच्या कुतांत्राद्वारे, देवसराच्या फुलोवण्याद्वारे आमकां तो अस्कत घान आनी परतून आमकां त्याच बंदकणीन तो सांबाळयता. त्या खातीर उतार म्हणटा की आमकां जॉन चॅप्टर 4 वर्स 14 म्हणटा की पूण हांव दिता तें उदक पियेता तो परत्यान केदींच ताणें वचना. सामरिया स्त्रीक जेजू म्हणटा की हांव दिता तें उदक, हांव दिता तें उदक. आज तूं पेश जाल्लें वयसलां आनी तुका ती ताण लागची ना. तुज्या भितर खंयची ताण आसा जावं फ्रो, तुज्या भितर तुवें खंयचे ताणेचे ब्लॉक तुवें दवरले जावं फ्रो, आज हांव जेजू म्हणटा हांव जेजू दिता तें उदक. आज हांव आनी तूं पियेता वयसलां खंयच्या वायटाचे ताण, जावं खंयच्या वायट सक्तीचे ताण, जावं खंयचे वायट चिंतनाचे ताण आमच्या जिवितान आसचे ना. त्या खातीर म्हज्या लूक चॅप्टर 19 वर्स 6 म्हणटा की जक्केवाक जेजू म्हणटा की ह्या घरांत आज साल्वासांव लाभला. ह्या घरांत कित्याक जक्केव म्हणलो की म्हज्या आसल्यांतले, लुटल्यांतले, कितें केल्ल्यांतले अर्ध्याक अर्दे हांव दुसऱ्या दुर्बळ्या गरीबांक फारी करता. मोगाचें न्हू हे उतार आज ह्या सकाळीच्या वेळार आमच्या काळजांत आमी जागोवन दवरया. आज आमच्या जिविताची सगळी बनपसां तुटोवन पडो दी. आशिर्वादां आमच्या जिवितांत देवून दी. आमेन. एक कडेन आमचो हात उक्तो दवरया, आमचे दोळे आमी धांपया, हात आमचो उक्तो दवरया, दोळे आमचे धांपया आनी मागया त्या सोम्या म्हणया पवित्र आत्म्या आज देवने अवस्कत जावन आसा, अवस्कत जावन आसा, अवस्कत जावन आसा. देवन हे पवित्र आत्म्या, देवन हे पवित्र आत्म्या, देवन हे पवित्र आत्म्या, देवन हे पवित्र आत्म्या. वर्सांच्या पावर तुझ्या दैवी सत्य नमका बोल, सर्गीच्या सत्य नमका बोल, सर्गीच्या पदव्या नमका बोल, सर्गीच्या ध्याना नमका बोल. पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या सकाळीच्या वेळा आमच्या काळजा मना दादुशी कर. देवसराच्या कुतांत्रांत देवसराच्या बंदकणीत नकार आत्म्याच्या उलोवण्यात नकार आत्म्याच्या चिंतनात नकार आत्म्याच्या बंदकणीत ह्या सकाळच्या आमकां सुटका लाभय. हे पवित्र आत्म्या देवने, हे पवित्र आत्म्या देवने, हे पवित्र आत्म्या देवने, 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 देवने आत्म्या, सर्गीच्या आत्म्या देवने, हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या देवने, दैविक आत्म्या देवने, देण्याच्या आत्म्या देवने, पवित्र आत्म्या देवने म्हजे जिवितान म्हजी जीवित बदली आयच्या दिसा, म्हजी काळजां मनां बदली, म्हजी काळजां मनां बदली, म्हजी काळजां मनां, म्हजी काळजां मनां बदली. आयचो दीस चलून वर्सुया तुज्या कृपेन म्हाका भर, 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 तुज्या कृपेन म्हाका भर. जेजू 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 म्हणून ते जेजू उलो मान म्हणया वेळार सोम्या जेजू तुझे दैवी सकत आज मुझे देवई सोम्या जेजू तुझ्या स्पिरितान आज म्हाका भर सोम्या. एक निर्मळ काळीज ह्या सकाळीच्या म्हाका रसून दी. एक नवो थीर आत्मा म्हज्या भितर घाल. जेजू आज म्हाका परिवर्तन कर.
म्हाका बदली जेजू म्हाका बदली तुजी काकूट तुजी कृपा तुजी सगत म्हजे देवय जेजू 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 आज मागता हांव कोणाचें ऑपरेशन आसा जेजू ओपन हार्ट सर्जरी आसा आज कोणा स्टंट घालूंक आसा आज कोणाचे हार्टान पिडा आसा किडनी डायलिसिस आसा किमो आसा आज विंगड पिडेन कष्ट ते आसा आयसीयूत आसा व्हेंटिलेटर आसा मरणाची तणीर आसा आज सगळे एंटायर कुटुंब तांचे रडोन आसा हे जेजू हे जेजू हे जेजू आज निराश म्हणून आमी आसा ऋणकारी घरांचेर आसा लॉन भरूंक आमच्यान जायना आज लास्ट डेट जावन आसा आज कोणाची इंटरव्यू आसा अम्बेसीत आज विजा पैसे भरला विजा हाताक घेवना निराशपणान जीवन आसा कष्टान जीवन आसा आज कोणी डेंगू पिड्यान कष्टात आसा आज खंयच्याय पिड्यान वळख जावन आसा आज कष्ट वयर कष्ट आसा ऑपरेशन कोणाचें आसा हे जेजू हाताखाली कामां निर्फळ जाल्यात आज भितर वेता आसतना भायर वेता आसतना हांव तुका राखून व्हरता सांबाळून व्हरता म्हणलें ती तुजी दैवीक सकत ती तुजी दैवीक सकत ती तुजी दैवीक सकत म्हजे देवय जेजू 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 आज सोलोन व्हरूंक ऐसो दीस तूं म्हाका आदार दी बळ दी कृपा दी जेजू जेजू तुज्या अमोलीक रक्तान म्हाका नितळ कर सगळं दुबावांत अडकळीत अडचणीत बंदगणीत काळोखाच्या तेत्या समान थावन देवसराच्या कुतांतरांत थावन आज म्हाका सुटका लाभय सडवण लाभय सडवण लाभय सडवण लाभय सडवण लाभय सडवण लाभय सडवण लाभय जेजू सडवण लाभय जेजू जेजू तूं म्हजो आसरो म्हज्या आदाराके म्हज्या आदाराके म्हज्या आदाराके म्हज्या आदाराके म्हज्या आदाराके म्हज्या आदाराके राखून व्हर सांबाळून व्हर तुज्या कृपेन तुज्या सक्तेन तुज्या बळवंत हाताखाल म्हजे कुटुंब आज सांबाळून दवर सुम्या तुज्या पाकाडीच्या सावळेक म्हज्या कुटुंबाक आज आसरो दी तुज्या पाकाडीच्या सावळेक म्हज्या कुटुंबाक आज आसरो दी विसानांतल्या आज विसा मेळो दी राखून व्हर म्हणून तुझ्याने परत मागता आमेन जेजूस आमचो आदार जेजूस आमचो आसरो जेजूस आमचे सर्वस्व आसा ते जेजूचे नांव कितले उसारताय तितले सगत तूं अनुभव करता हांगाची दोन टेस्टिमनी आमी आयकूं प्रेज द लॉर्ड कोडी आल्तावन एक भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा म्हज्या भयणीचो रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर हांव सदांच 3:30 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत व्हडा भावार्थान हांव मागोन आशिल्ली आनी आतां देवाचे दयेन ताचे सगळे रिपोर्ट्स नॉर्मल आयल्यात येदे व्हडले आजाप केल्ल्या धन्यदेवाक हांव काळचंतावन अर्गां दितां जेरेमाया चॅप्टर 1:8 तांकां भियेनाका कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवय आसा उलयता तो सर्वेस्पोर प्रेज द लॉर्ड कोडी आल्तावन एक भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा म्हज्या धुवेक ताचें एसायनमेंट सबमीट करूंक आशिल्लें आनी गेल्या हप्त्यान तें मस्त हुशार नातलें त्या वेळार हांव सदांच डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना उसार नाशिल्लीं तशेंच 3:30 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार उंड्या रुपार आशिल्ल्या स्वादीक जेजूक उलो मारून हांव भावार्थान मागोन आशिल्लीं आनी आतां देवाचे दयेन ताचें वर्क ताणें सबमीट केलां तशेंच फाल्यांच ताची प्रेजेंटेशन आसा तें सयत तें बऱ्या तरान करता म्हूण हांव बरवसतां येदे व्हडलें आजाप म्हज्या दुवेच्या जिवितांत केल्ल्या धन्यदेवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां लेविटिकल्स चॅप्टर 26:9 हांव तुमचेर म्हजी कृपाळ दिश्ट घालतलो हांव तुमकां फळां बरीत करतलो सगळी सांगाता म्हणून कीर्तना 22:4-1-9 सांगाता म्हणून साम चॅप्टर 34:1-9 सगळी सांगाता वाचया आणि दोन टेस्टिमनी आमी आयकूया Psalm 34:1-9 सर्व काळ सर्वेस्पराक अर्गां दितलो
ताची स्तुती निरंतर म्हज्या तोंडांत आसतली. सर्वेस्परा थंय म्हजो आत्मो वडवीक उसारता. खालती हे आयको आनी संतोष भोगू. म्हजे सगळे सर्वेस्पराची महिमा गाया. सांगाता मेळून ताच्या नावाची स्तुती करूया. सर्वेस्पराक हांव सोदतां, तो म्हाका जाप दिता. सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखामोळ परजळटले. लजेन तुमची तकली पोटाक तुमी केदींच घालची नात. हांगा आसा एक दळदिरो. सर्वेस्पराक तो उलो मारता. सर्वेस्पर ताका आयकता आनी सगळ्या ताच्या आकांतांतलो निवारता. सर्वेस्पराक भियेतल्यांक ताचो दूत वेडो घालता आनी तांकां सोडयता. साका आनी पळया, सर्वेस्पर कितलो बरो. ताका शरणां येतात ती सुभागी. सर्वेस्पराच्या भक्तांनो, ताका भियोन चला. ताका भियोन चलतल्यांक कांयच उणें ना. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, हांवें म्हाका एक बरो रेंटाक जन मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव कळनासतना सदांच उसार नासली. तशेंच 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत हांव मागोन आसली. आनी आतां देवाचे दयेन म्हाका एक बरो रेंटाक जन मेळ्ळा. येदें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 50 वर्स 15. आकांताच्या दिसा म्हाका उलो मार, तेदना हांव तुका निवारतलो आनी तूं म्हाका मान दितलोय. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हाका एका एजंटान पयशे पाटी दिवंक आसले आनी तो एजंट कितले म्हळ्यार म्हजे पयशे पाटी दिनातलो. हांवें होप्सूच सांडले. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना उसार नासली. आनी आतां देवाच्या उतरा मरिफात त्या मनशान म्हाका पयशे रिटर्न केल्यात. येदे व्हडले आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. जेरमाया चॅप्टर 33 वर्स 3. म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो. तुका कळीत नान ते वर्ते घोट हांव तुका सांगतलो. प्रेज द लॉर्ड. मोगाचेनो आयच्यो कळोवण्यो ह्या परी आसात. सेंट एन्स चर्च पोंडा गोवा हांगासर सोलोनासच्या रितीरेचो आज दुसरो दीस जावन आसा. आज सांजेच्या 4 ते 8 वरां पर्यंत आनी तशेंच फाल्यांच्या दिसा सांजेच्या 4 ते 8 वरां पर्यंत ही रितीर चलतली. आज विशेष रितीन आयिल्ल्या सर्वांकी कुमसाराची वेवस्था केल्या. व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया. सोम्याची दैवीक आशिर्वादां ह्या रितीरेद्वारी आमी जण घेवया. मोगाचेनो येवसो ब्रेस्तार निमाणो ब्रेस्तार जाल्ल्यान हांगासर सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्रा ईस्ट हांगासर ब्रेस्ताराचें मागणें आसचें ना हें तुमी तुमच्या गमनाक घेवचें. देव आमकां सर्वांकी ह्या भाग्यवंतांतल्यान ताच्या कृपेने आनी बेसांवांनी भरून दी. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या पुतान मास्टर्स इन मेकॅनिकल इंजिनियर कॅनडांत कंप्लीट केल्लें आनी तो थंयसर कामाच्या सोदनेर आशिल्लो. तो कितलें काम सोदल्यारय ताका काम मेळनासलें. त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी दीस आनी रात म्हणल्या बरी सदांच कळनासतना हांव आनी म्हजो पूत उसार नासले हांव. आनी आतां देवाच्या उतरा मरिफात म्हज्या पुताक एका बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत काम फावो जालां. येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजंतावन अर्गां दितां. जेरमाया चॅप्टर 32 वर्स 27. हांव सर्वेस्पोर सगळ्या मनशाकुळाचो देव, म्हाका कितें असाध्य. प्रेज द लॉर्ड. एक भाव आपलो साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, फाटल्या 6 म्हयन्यांतावन म्हाका काम नासलें आनी हांव सदांच कामाच्या सोदनेर आशिल्लो. कितलें काम सोदल्यारय म्हाका काम मेळनासलें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर किर्तनांत अध्याय 9:9, किर्तनांत अध्याय 18:2, किर्तनांत अध्याय 40:6:1. हांव सदांच कळनासतना उसार नाशिल्लो. तशेंच
3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आसलो आनी देवाच्या दयेन ह्या वर्सा मार्चच्या 16 तारखेर हांव कामाक जॉईन जाला. येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 9 वर्स 9. दग्ध भोगतेल्यांक सर्वेस्पोर एक बद्रासरो तांच्या कश्टाच्या वेळार. प्रेज द लॉर्ड. सरिता म्हणली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, हांवें म्हज्या ड्रायव्हिंग टेस्टाक एप्लाय केल्लें आनी म्हाका ट्रायल दिवंक आसलें. त्या वेळार हांव मस्त भियेतलीं. तेदना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव कळनासतना सदांच उसारनासलीं. आनी आतां देवाच्या उतरा मरिफात हांव ड्रायव्हिंग टेस्टांत पास जाल्या. येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. जेरेमाया चॅप्टर 30 वर्स 11. कित्याक तुका राखचे खातीर हांव तुजे सोवे आसा, उलयता तो सर्वेस्पोर. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण आपल्या भावाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या भावाक कामा खातीर आफ्रिका वचोंक आसलें आनी ताणें शाबितायेन वचून पावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव कळनासतना उसारनासलीं. आनी आतां देवाच्या उतरा मरिफात तो आफ्रिका ताच्या कामा खातीर शाबितायेन वचून पावला. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या भावाच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. जेरेमाया चॅप्टर 1 वर्स 8. तांकां भियेनाका, कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सोवे आसा, उलयता तो सर्वेस्पोर.